सर आज आपने एक प्रोग्राम रखा है और मोरमुगांव एमएलए उनकी धर्मपत्नी भी आई हुई है। क्या मोटो है इस प्रोग्राम का एंड व्हाट इज दैट यू वांट टू टेल द पीपल? See, since long we have been wanting Mr. Munkar and his wife, Radha Munkar, to visit Wish Women Initiative for Self-Help, which is an economic empowerment unit providing livelihood to victims of violence in war. है ना, ये ज़्यादातर जो यहाँ पे जो बेनिफिशियरीज हैं दे आर फ्रॉम वास्को एंड मोस्ट ऑफ देम बिलोंग फ्रॉम द मरमुगांव कॉन्स्टिट्यूंसी। तो हमें कहीं पे था कि सर को बुलाएं, मैडम को यहाँ पे बुलाएं कि वो आके हमारे इनिशिएटिव को देखें और साथ साथ जो बेनिफिशियरीज हैं उनके साथ इंटरेक्ट करें। हमारा एक प्रोग्राम है कॉल परिचय, जिसके अंदर हम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाते हैं और जो उनके कॉन्स्टिट्यूंसी के लोग हैं उनसे इंटरेक्शन रखते हैं। कहीं पे हमारे ऑर्गेनाइजेशन का बिलीफ है कि हम लोग प्रोफेशनल ट्रेन टीम है, हम लोगों को जो विक्टिम ऑफ वायलेंस है उनको काउंसलिंग प्रोवाइड करते हैं, लीगल हेल्प प्रोवाइड करते हैं, बट एलोन एन एनजीओ कांट डू एवरीथिंग। वी रिक्वायर सपोर्ट ऑफ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। ओके, and we had heard a lot about sir as well as ma'am that the good work they are doing. So therefore we call them today here to visit this unit so that they have first hand information कि हम लोग क्या कर रहे हैं। Okay. और दूसरा चीज़ ये है कि also interacting with our beneficiaries would help them understand that कि कहाँ पे gaps हैं जहाँ पे वो भर सकते हैं, वो मोबिलाइज कर सकते हैं सर्विसेस। तो एक तो यही था। आज तुम्ही हांगा आयल्या आणि तांचो एक इनिशिएटीव पळयला, तो कितें सांगूंक सोदता तूं हाजे बद्दल? सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार जो अर्ज जो NGO स्टार्ट जाल्लो आसा पळय तो आतांचो न्हू, इट इज अ व्हेरी ओल्ड ऑर्गनायजेशन. इट हॅज स्टार्टेड फ्रॉम 1998 हेजें कार्य चालूच आसा. तेंच्यांनी तेन्ना एस्टॅब्लीश जावन तो तेंच्यांनी आयज वाडून तो आयज हांगा पावलेलो आसा. आनी तेजो मेन फावंडर आनी करपी म्हणटा तो आमचो अरुण पांडे. अरुण पांडेन हो इनिशिएटीव घेवन आयज हो आख्खो मुर्मुगांव तालुका पुर्तीच दवरलेलो ना, आख्खे गोंयभर तेणें एक नांव केल्लेलें आसा एक आमचे अर्जाच्या अंडर. आनी आयज तेणेंच हो इनिशिएटीव घेवन हो विश म्हणून अर्जाच्या अंडर विश WISH तेजे फूल फॉर्म आसा वुमन इनिशिएटीव फॉर सेल्फ हेल्प. सो असो तेंच्यांनी एक हो युनीट स्टार्ट केलेलो आसा विश म्हणून. आनी तेज्या अंडर जितली बायलां आसा, ओके, कितली जाणी बायलां आसा आतां पळयतालो कितलीशीं आसा तांकां हांगा खंय तरी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या, लायव्हलीहूड करपाक लागून एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. आनी ही चडशे ते डील करतात विक्टीम ऑफ वायलेशन आसा विक्टीम आसा तांकां ते हांगा ट्राय करता हेल्प करपाक लागून. आनी तेच्या लागून तेंच्यांनी जो सेटअप हांगा केल्लो आसा, तुमी हांगा मशिनरी पळयता जी तेंच्यांनी हांगा सेटअप केली आसा ही फक्त तेंच्यांनी टिश्यू पेपर करपाक लागून. तशी हांगा तेंची मशिनरी आसा ती फक्त टॉयलेट पेपर करपाक लागून. हेवटेन मशिनरी आसा ती फक्त म्हणजे पेपर बॅग्स करपाक लागून. सो अशी तेंच्यांनी हो सेटअप केल्लो आसा. वयर तेंचो एक युनीट आसा, थंयसर तेंच्यांनी सगळी पोती म्हणजे कपड्याची ते वेस्ट करता लोकां कडसून ते घेता आनी तेंची ती बॅग्स करून ते मार्केटाक विकतात. फायली केल्लेली आसा तेंच्यांनी, मागीर मोबायल पॉश केल्लेले आसा, फोल्डर्स केल्लेले आसा, मागीर तेंच्यांनी आमकां लॅपटॉप बॅग्स केल्लेले आसा, शॉल्स केल्लेले आसा. अशे कितलेशे बरे प्रॉडक्ट्स तेंच्यांनी तयार केल्ले आसा ह्या लोकांनी आनी थंयसर तेंची ही लायव्हलीहूड करपाक लागलेली आसा. महिला हांव पयलीं तर महिला दिनाची खूब शुभेच्छा दिता. आयज आमकां अर्ज ह्या NGOन आमकां हांगा आपयलें वुमन्स इंटरनॅशनल वुमन्स डेच्यान दितात. आनी जेन्ना हांव फर्स्ट टायम हांगा येयला अरुण सराकूय हांव फर्स्ट टायम मेळ्ळा. तेंच्या बद्दल खूब आयकलेलें, कित्याक की म्हाज्या वॉर्डान जी जास्तशी बायलां आसा ती तेंचे कडेन कामाक बीन येतालीं. सो हांव जाणासलें तर हांव केन्ना मेळपाक जावना तेंकां. सो आयज आमकां हें मेळ्ळें की ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेंकां मेळपाक आनी तेंची जी आयडिया आयकली आमी खूब बरें दिसलें. वुमन एम्पावरमेंटाचे खूब जाणां उलयतात, मतलब कितली लोक आपूण फुडें सरून तेंकां आमी हातभार लायता. उलोवपाक सगळे फुडें आसता, पण जेन्ना खरेंच कितें तरी काम करपाचें येता तेन्नाच कोणाचें फुडलें आपल्याक काम आसा हें आसा. सो आमी कांय ना जास्त ना कांय मागिना. जे ह्या बायलांनी जे केला प्रॉडक्ट ते विकते घेवन तुमी बारीकसो जावन तर तेंकां हेल्प जातलो. वुमन एम्पावरमेंटाक तुमी हातभार लायतलो इतलेंच म्हणटा. जेन्ना हांव लेडिसां कडेन इंटरेक्ट जालें खरें तेंच्या भितर इतलें कॉन्फिडंट आसलेलो
म्हाका जी अशें न्हू की शिकले जाल्यार कॉन्फिडंट येता जेन्ना तूं कितें बी पयशे कमयता न्हू तो कॉन्फिडंट लेवल जो बायलांच्या तोंडाचेर येता पळय तो कॉन्फिडंट हांवें ह्या बायलांच्या तोंडाचेर पळयलो आनी म्हाका दिसता आमची गोंयाची सगळीं बायलां आसा इफेक्टेडूच न्हू ती घरांतली जी हावस होल्ड जी काम करता हावसवायफ आसा तेंचे कडेन सुद्दां हांव सांगता एकान एक बायले कडेन कला आसा कितेंय जावं ती म्हणटा वेस्ट करनाका